शिटकावनी दिवपाक जाय. म्हाका खूब जाण येवन सांगतात आनी हांवें पेपराचेर वाचलां की खूब लोक फटवता आनी लोक शीट सगळे खूब तयार आहा आमकां फटोवपाक. हेज्या पासून म्हाका तुमचे एक हांगा आमकां कांय ऑपॉर्च्युनिटी मेळना लोकांक सांगपाक, पूण हांगा ग्रामसभेक तरी सांगता देर इज नो सच थिंग इन अ फ्री लंच. तुमचें कांय फुकट मेळना. सो कोणी तो कितें तुका फुकट दिता कोणी तो तुका सांगता आपूण पयशे दिता, ही सगळी फोटीक पडा. तुमी ते हातून पडपाचें ना, ओगी रावपाचें आनी डिस्कनेक्ट करपाचें मोबायल बी. ह्या पगाराचे मुलयेक काजा जाल्यार 33 वर्सां आदीं 2000 रुपया दिल्ले. हेच मुलयेक आतां 45,000 रुपीज 40 आनी 5,000. सो आतां जे तुमी पगार घालतात गोंयांत आनी हितून घालतात ताचो व्हॅल्यू एकदम वाडला. ते पासून तुमी भांगर जाता तितले दोळ्यांत आनी सगळ्यांनी घालपाचें ना, पर्टिक्युलरली जाणट्यांनी. आनी घालपाकूच जाय जाल्यार मातशें शिटकावून घालपाचें, कोणी बाराबरी आसपाक जाय. सो एकलेच रस्त्यार चलपाक जायना, कित्याक आतां कोण कोण येता आनी चेन स्नॅच करता, केन्नाय तुका मारून वचूंक शकता. ते पासून जाणट्यांनी पर्टिक्युलरली चड भांगर घालपाचें ना. आतां CID पासून आनी पुलीस पासून न्हेसून लोक येता आनी तुका सांगता हे मातशें तुजें भांगर घालात, तें पोटयेक घाल आनी तुजें व्हरतात. ओटीपी मागता लोक. केन्नाच कोणाक ओटीपी दिवपाची ना. बँक तुजे लागीं ओटीपी मागिना. कोणें तुका ओटीपी मागली डिस्कनेक्ट कर फोन कॉल. जाणट्यांक सांगता, तुमच्या भुरग्यांक सांगा तुमचो जे मोबायल नंबर आहा भुरग्यांचे तांची नांवां घाला आनी दुसरे कोण फोन करता तांचे मातशे फोन उखली नाकात, फोन घेनाकात. जे कोण तुमी ताका वळखता तांचे फोन घेनाकात, कित्याक थोडे आहा हे तुका चीट करूंक शकता. सो तुमच्या भुरग्यांक सांगा की फोनाचेर नांव घाल, नांव वाचा आनी फोन घेया, जाल्यार घेनाकात फोन. ट्रू कॉलर घालता. हय नाका लिंक कितें धाडटा लोक, कितें तरी हें धाडटात, बेश्टे ओपन करनाका. तुमकां कांय चलना. तुमचे कोण भुरगीं आहा कोण नेबर आहा तांकां मातशी खबर आहा तांकां विचारा आनी लिंक ओपन करा. जाल्यार लिंक कितेंच ओपन करनाका. फेक टॅक्स रिफंड तुका तुजो टॅक्स फेक तुका सुबेक चार्ज केला ते आमी दिता. तर तुमी आमकां ओटीपी दिवपाचो, ती ओटीपी दियात आनी तुज्या बँकेतले पयशे वतात. आनी मागीर खूब वस्तू जातात. सो म्हाजो रिक्वेस्ट तुमकां तुमच्या घरच्यांक सांगपाचें, बाबा मातशें तुमी शिटकावन रावपाचें. जे कोण जाणटे आहा सो ताका शिटकावपाचें. आनी जे कोण भुरग्यांच्या हातान प्लीज मोबायल दिवपाचो ना. भुरगे नाका आसले कॉल एक्सेप्ट करता आनी क्लिक करतात आनी मागीर पयशे वतात तुमचे. ते पासून भुरग्यांक जाता जाल्यार भुरग्यांक मोबायलूय बरो न्ही.